ताराबाई येवकार तुमकां आज तुमी आमकां बांयगेनी जे गार्बेज प्लांट आहा पळय थंय येयल्लीं आहा आनी तुमी कितें तरी इशू मांडूंक सोदताले ते तुमी हेजे बद्दल कितें उलोवंक सोदता? पळय कितें आसा खबर आसा, एक सरकाराचे एक मिनिस्टर सरकाराचो आनी एक आमदार दोगांय हमरी तुमरी चल्ल्या म्हणटकूच म्हाका इंट्रस्ट जालो कितें तरी आसा पळोवया म्हणून हांव आतां मुद्दम ह्या जाग्यार येयला ज्या जाग्यार बांयगेणी हे कचऱ्याचो प्लांट पळय करतले ताका लागून हांव पळोवपाक येयलें. कचऱ्याचो प्लांट करप बरी गजाल आसा, कित्याक कचऱ्याची समस्या पळय आसा आमच्या गोंयांत सामकी आमकां नाकान णव करता, कित्याक जो तो कचरो जळामळा उडयता, घाण जाता आनी हेकाच लागून खंय तरी प्लांट असो करपाक जाय. पूण आतां आमी हांगा पळयलें भितूर येतानाच हांवें पळयलें की कितले तरी बिल्डिंगी जाल्या, हजारांनी लोक हांगासर रावता. सोंसोड्यार जाले त्या भशेन बी हांगासर करपाचें आसा काय, म्हणजे कितें करतात तें सरकारान खरें बऱ्या हितून करपाक जाय. लोकांक बेनिफीट कसो आसा, फाल्यां ह्या कचऱ्याची घाण लोकां पर्यंत पावपाक नाका. तेंची ल्हान भुरगीं आसा, सिनियर सिटीजन आहा, कोण अस्थमा प्रॉब्लेम आसता, कोण आनी कितें प्रॉब्लेम, जायते न्ही लोकांचे प्रॉब्लेम आसता आनी ह्या प्रॉब्लेमांक लागून न्ही लोक सफरूय जाता. तुमकां खबर आसा कोरोना वेळार कितें जातालें तें, आनी आतां हो एक वेगळो कचरो म्हटल्यार एक कोरोनाच कसो म्हाका जाल्यार दिसता. कित्याक हेजो उजो लागप, तें प्लास्टीक जळप तेंय हेल्थाक बरें न्ही. आमी लोकांक सांगता प्लास्टीक जळयनाकात म्हणून, तशें हांगा केन्ना ना केन्ना हांगा उजो लागतलो, कितें तरी जातलें, तुमी तेजे कशे भशेन हें करतले तें तुमी खरें म्हणजे जाल्यार हांगासरलो कुमारजुव्याचो आमदार पळय आसा फळदेसाय ताका खरें म्हणजे जाल्यार एक्सप्लेन करूंक जाय. आनी इवन ताका एक्सप्लेन केला बी आसतलो. आतां बाबुशान नेट धरला हांव करतलो म्हणजे करतलोच म्हणून, करतलो म्हणून बरो आसा. लोकांची राय म्हणटा पळय न्ही ती घेवपाक जाय अशें आमकां दिसता. आनी तुमी अशें वाटेर खूब शॉपां बीन पळयला आसतलीं, जेवणाची हॉटेलां पळयला आसतलीं. हांगा एक सायडीन कशें हें आनी सायडीन कशें म्हणजे सामकें सुशेगाद कशें लोकांक आतां न्ही शहरान रावच्या परस वाज येता, सायडीक खंय तरी जागो घेतात, पीस रावपाक लोक सोदतात. कारण ते थंयसर जे ह्या रितीन म्हणजे सिटीन लोकांक हैराण जाता आनी हेकाच लागून हे लोक अशे सायडीन रावपाक सोदता. आनी सायडीन हो जागो आयचो आनी कालचो गव्हर्मेंटान घेतलेलो ना. मातशें फुडें वचून पळोवया मातशें कितले तरी वर्सां जालीं सरकारान हो जागो प्लांटाचो घेवन दवरलेलो असो आमकां दिसता. आनी बाबू शेका आतां लागलेलो आसा की आमी हेचेर प्लांट करचो, बरी गजाल, कितें तरी बरें करप, कचरो खंय तरी सेम काडप. पूण त्या मदीं आमदारा वांगडा आनी तुमच्या सरकाराच्या मिनिस्टरा वांगडा जी झगडी बिगडी अशें जाता तें न जाता लोकांची कितें बेनिफीट आसा तें घेवपाक जाय. आतां आमकां सड्यार तुमी पळयल्या, सड्यार जेन्ना आमी कचऱ्याचे हें पडटा कितले फावटी हांव कॉन्सलर आसलें, कितले फावटी ते उजो लागतले, लोकांक तोंड दिवपाक लोकांचे आन्सर करता करता आमकां पुरेपूर जातालें, नाक्का जातालें. कितें करचें, लोक म्हणटाले तुमच्या घरा कडेन व्हरून दवरा मगो, तुमी व्हरा मगो ती कचरो, तुमकां घालून दवरा म्हणून अशें म्हणून चेअरपर्सन पळय जावप म्हणजे इन वास्को म्युनिसिपालिटीन आमकां खूब त्रास जातालो. आनी आमकां अशें दिसतालें शी पळय एखादें खळें आमचें आसा आनी आमी कचरो काडून शेजाऱ्याच्या दारान दवरले, शेजाऱ्याक तें नाका, तुजो कचरो तूं दुसऱ्याक दवरता तसले सुद्दां आमचे कडेन कितली तरी झगडी येता. आनी ह्या अशें हो कचरो आतां तेणें जर बाबूश जर हांगासर हें जर करता जाय, तेणें कितें चिंतून कितें केलां म्हणून म्हाका कांय खबर ना तेजें. आनी सरकारान हेजेर अभ्यास केला आसतलो. ही सगळी कितली व्हडली जागा आसा तें सरकाराक खबर आसा. आनी पळय अशी असली हे रान हे सगळें अशें कितली तरी वाट आसा, आसूनी आमी फुडें वचचें न्ही. पण अशें दिसता आमकां की हांगा कचरो जर समज एखादो उजो लागलो आनी फाटल्यान तुमी पळयल्या, हे दाखयता तुमकां, हे फाटल्यान तुमी आमच्या फाटल्यान पळयले ह्यो बिल्डिंगी पळय, अशें हे 2-3च न्हू, अशे हजारांनी लोक हांगा रावता, हजारांनी लोक रावता. आनी त्या लोकांच्या घरान भुरगीं आसात, जाणटी आसात, हे सगळे तेंच्या घरांनी आसात. कोण बरो नासलेलो आसा, खात्याचो मनीस आसा, डायबिटीचो मनीस आसा, अशा जाग्यार तुमी आतां कितें करतले, कशा रितीने तुमी तो प्लान करतले पळय हे लोकां कडेन न्हू अंडरस्टँड जावपाक जाय. थंय फक्त झगडी केले आनी कितें केलें म्हणून जायना. तुमकां अशें दिसना की अशें रेसिडेन्शियल एरियान घालचे पयलीं खंयचो एक आयसोलेटेड प्लेस सरकारान चिंतप अशें? ते
ते एक बरोबर आसा की खंय अशा जाग्यार करूंक जाय की जेणे करून 100 मिटर कोण रावना अशा जाग्यार करपाक जाय. संसोडन आमकां कितलो हैराण केला पळयतात तुमी की संसड्या वेळार 2 दीस काल पयर सुद्दां उजो लागला म्हणजे 2-2 दिसांनी हे चालू आसता. बाबुशान आतां दाखोवचें पडटलें लोकांक की आपूण कशा रितीन करता. फक्त करतलो जातलो अशें म्हणून ना. बाबुशान कितें तरी चिंतलाच आसतलें कितें बरें करतलो आपूण खंय तरी पळय. आतां हो कचरो आसा तो फक्त पणजेचो येतलो ना जाल्यार ओल्ड गोवाचो येतलो म्हणून आसचो ना. हो खरोच व्हडलो प्लांट आसतलो आनी ह्या व्हडल्या प्लांटाक खरें म्हणलें न्ही सिटी आमचे बॉम्बे म्हण नाका, दिल्ली म्हण नाका, अशे व्हडले व्हडले प्लांट आहा. पण ते प्लांट ते लोक सक्सेस करतले का हांगा तशें जातले सक्सेस जातले का ना हे पयलीं विचार करपाक जाय. मॅडम येदी दाट लोकवस्ती आहा हिंगा आता तुम्ही पयला आसतलें. दाट लोकवस्ती आसा ते हांव तुमचें मान्य करता. दाट लोकवस्ती म्हाका दिसता ते लोकांनी इतले पीस रावपाक जाय म्हणूनच लोक हे हांगासर थंडपणान रावपाक जाय अशें म्हणून चिंतून हांगा रावल्ले आसा. पळय आतां मुंबय सारक्या शहरान, दिल्ली सारक्या शहरान, पुना सारक्या शहरान कचरो पळय आसा, तेंचो प्लांट पळय आसा तो वेवस्थीत आसा. तसो न्ही मनोहर पर्रीकर जेन्ना आसलेलो तेन्ना तेणें संसोड्याक लागून तसो प्लान केल्लो तेणें त्या सगळ्या बाबतींत. तशें थंय लेबर न्ही घालचें पडटा, तशें कामगार थंय दवरचे पडटा आनी त्या रितीनी काम करचें पडटा. हांगासरले आमचे लोक न्हू कामाक तशें घातले न्हू 4 दीस करता आनी 8 दीस करना मागीर गाळी कोणाक सरकाराक अशें जाता. म्हणून परफेक्ट बऱ्या रितीन हें काम जावपाक जाय. जाता जाल्यार पण ह्या लोकांचो म्हणजे हजारांनी लोक आसा इतले लोक हांगा थंडपणान रावपाक जाय म्हणून ज्या लोकांनी हांगा फ्लॅटां घेतल्या लाखांनी 1 आनी 2 रुपयांनी काय फ्लॅट घेवंक ना. हांगासर इतले पीस रावता म्हणल्यार लाखांनी लोकांनी ना जाल्यार ह्या लोकांक खंय तरी काडून दुसरे कडेन तेंच्यांनी तशी अरेंजमेंट करपाची आनी हो जागो आनी हो प्रोजेक्ट जेन्ना हाडलो तेन्ना तेज्या उपरांत हांकां लायसनां बिसनां बिल्डराक दिवपाकूच जायनासलेले खरें म्हणलें जाल्यार. तो एक सरकारान हें केला की बाबा आमचो थंय प्रोजेक्ट घेवपाचो आसा तुमी खंय घरां बांदीत रावता फाल्यां लोकांचे. मॅडम आता तुम्ही असा एक प्रश्न तुमकां एक आहा सरकारान हिंगा परमिशन दिवंक ना पंचायती लेवलाच्यान परमिशन जाता हिंगा. पळय पंचायत लेवल परमिशन जाल्या उपरांत मागीर PDA आसा मागीर ते बाकीचे आसा ते सगळे आसता न्ही. BDO आसा हे सरकारूच जाले न्हू. पंचायत म्हणून कोण कितें सरकार न्ही सरकारीच न्ही. BDO आसा मागीर आमचे हे प्लानिंग एंड सॉरी TCP आहा TCPचे बी परमिशन घेवचें पडटा. त्या लोकांनी बरें अशें पळया झोपडी बांदता जाल्यार आमी हें करता. हे ती व्हडल्यो व्हडल्यो बिल्डींग बांदल्या हे जर झोपडी आसलेले जाल्यार तुमी दवरतले आसले मोडटले आसले. ह्या लोकांक लागून तुमी आतां कितें सजेशन गव्हर्मेंटान खरें म्हणलें करपाक जाय आनी बरें कितें तें करपाक जाय. कचरो हाडलो उडयलो बेश्टो हांगा उडयलो करतलोच म्हटलो एकट्यान म्हटलें नाका एकट्यान म्हटलें जाय अशें करूंक जायना. तें खरें म्हणजे जाल्यार बसून सेट आउट करूंक जाय आनी खरेंच खरें म्हणजे जाल्यार गांवा पासून खंय तरी 200 मिटरा भितर भायर आसूंक जाय. आतां हांगासून येताना आमी पळयला थंय उदकाचे पायपलायन आसा ते पायपलायन आसा आनी येवपाक हांगा तुमकां रोड सारको ना आनी तुमी त्या लोकांक हांगा भितर येवपाचो रोडूच सारको ना. मागीर देव बरें करूं तुमचो इतलो टायम काडून तुमी आमचे कडेन उलयले. ओल्ड गोवा तुमकां खबर आसा हालींच तुमी पळयलें गोंयच्या साहेबाक तांकां भायर हाडून दवरल्या कारणान कितले तरी हजारांनी लाखांनी लोक येयले आनी हे लोक तांकां पळोवपाक येता. हांगा चर्च आसा म्हादेवाचें देवूळ आसा ब्रह्माचें देवूळ आसा हे सगळीं देवळां बिवळां आसा. लोक व्हड्या संख्येन हांगा ट्युरिस्ट येता. फाल्यां हेजो वास थंय येतलो क्या कचरे का बास आता कचरे असले म्हणून जावपान आनी मागीर ट्युरिस्ट येवपाचे कमी जातले असो लोकांक भंय आसा. जे लोक आसा तांकां भिरांत आसा की ट्युरिस्ट आनी अशें देवाच्या जाग्यार बिग्यार तो कचऱ्या बिचऱ्याचे करच्या परस खंय तरी अशें रानान 200 मिटर भितर आसा तशें केल्यार बरें आसा. दर्गाय पळयल्यार हांगा आसा आमचे कोंकणाचें देवूळ आसा चर्ची हांगा आसा आमचो गोंयचो साहेब हांगा आसा. हे सगळी घाण वातावरण सगळें दुशीत जावंक नाका म्हणूनच हो प्रोजेक्ट हांगा नाका अशें लोकांचें म्हणणें आसा.